नमस्कार, पळया प्रायम खबरो। सरकाराच्या कंटिंजन्सी फंडाची मर्यादा 30 कोटी वेल्यान कायमची 100 कोटी करपाचो मंत्रिमंडळाचो निर्णय। नव्या भूजल धोरणाप्रमाण उदकाच्या बायांची नोंदणी करप सक्तीचे। आमदार मंत्र्यांचे दुबय जंकेट। काँग्रेस म्हणटा टूर कॅसिनोवाल्यांचे खुस्तार। विचारल्यार चौकडी म्हणटा तशे कांयच ना। कॅसिनो म्हणटा तांणी स्पॉन्सर करूंक ना। केरी तेरेखोल झेडपीक आरोंदा जेटीचो विषय। लोक मागतात झेडपीक सरकाराकडच्यान पैसो आनी अधिकार। तरणाट्यांक जाय रोजगार, नितळ वाठार। बॅटल झेडपीत स्पेशल रिपोर्ट। सरकारान कदंबाक वर्साक दिवंक जाय 60 कोटी। पॅसेंजरांक सरकारी सवलती दिल्ल्यान कदंब लॉसांत। कदंब कर्मचारी संघटनेन विशय तापयलो। आनी इंटरमिडिया क्रिकेट सर्तीत हेराल्डान प्रुडंटाक मारले 9 विकेटींनी। सर्वेश वेळुस्कार मॅन ऑफ द मॅच। सेमीफायनलीत हेराल्डान मारले गोवा दूताक। खबरो विस्तारान। सरकाराच्या कंटिंजन्सी फंडाची मर्यादा 30 कोटी वेल्यान कायमची 100 कोटी करपाचो निर्णय मंत्रिमंडळान घेतला। 3 म्हयन्यां पयलीं सरकारान होच फंड 30 कोटी वेल्यान 230 कोटी करपाचो निर्णय घेतिल्लो। सरकारान गोंयची भूजल धोरण आपणावपाचें थारायलां। ह्या धोरणांत उदकाच्या बायांची नोंदणी करप सक्तीचें जातलें। अटल ग्राम येवजण राबोवपाक सहकार निबंधका खाला अटल ग्राम उदरगत एजन्सी करपाचें कॅबिनेटान थारायलां। सरकाराच्या कंटिंजन्सी फंडाची मर्यादा 30 कोटी वयल्यान कायम 100 कोटी करपाचो निर्णय मंत्रिमंडळान घेतला। फंडाची मर्यादा आतां कायमची। 3 म्हयन्यां फाटीं सरकारान होच फंड 30 कोटी वयल्यान 230 कोटी केल्लो। फाटल्या 2 म्हयन्यांत सरकारान कांय खात्यांक पगार कंटिंजन्सी फंडांतल्यान घाला। ताका लागून मर्यादा 30 कोटी वयल्यान 230 कोटी केल्ली। इतले मजगतीं हायकोर्टान बडी मारल्या उपरांत निमणे सरकारान भूजल उदकाचें धोरण थारायलां। हायकोर्टाच्या निर्देशा प्रमाण सरकारान हें धोरण केलां। ह्या धोरणा प्रमाण उदकाच्या सगळ्या बायांची नोंद सरकाराक दवरची पडटली। उदकाच्या मिटरा शिवाय बांय मारपाक मेळची ना। आतां घरगुती आनी वेवसायीक वापराच्या उदकाची नोंद उरतली। ह्या धोरणाक लागून उदकाचो गैरवापर आनी येरादारीचेर नियंत्रण उरतलें म्हूण सरकाराचो आर्ग्युमेंट। जिल्लो पंचायत वेंचणूक पक्षीय पांवड्यार घेवपा खातीर पंचायत राज कायद्यांत केल्ली दुरुस्ती विधानसभेत मांडपाचें बुधवारा मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत थारलें। अटल ग्राम येवजण चालीक लावंक सहकार निबंधका खाला अटल ग्राम उदरगत एजन्सी नेमपाचें कॅबिनेटान थारायलां। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार। आमदार मंत्र्यांचे ब्राझील जंकेटा उपरांत आतां दुबय। एक सरकाराच्या दुसरे कॅसिनोवाल्यांच्या खुस्तार हो काँग्रेसीचो आरोप। मंत्री आवेर्तानान आमदार मायकल ग्लेन कार्लूस आनी अपक्ष बेंजामिनाचे कॅसिनो प्रायडाच्या डायरेक्टरा बरोबर दुबय भोंवडेचे फोटो काँग्रेसीन वाऱ्यार घाल्यात। सत्तेर येवचे पयलीं कॅसिनो आड आंदोलन करपी बीजेपीचे आमदारच आतां कॅसिनोवाल्यां बरोबर टूर करतात म्हण विचारल्यार आमदार म्हणटात तशें कांयच ना। कॅसिनो प्रायड म्हणटात तांणी कोणाकूच टूर स्पॉन्सर केल्लो ना। हे फोटो पळयात। मंत्री आवेर्तान पुरतात बीजेपीचे आमदार मायकल लोबो, ग्लेन टिक्लो, कार्लेस आल्मेद आणि अपक्ष बेंजामिन सिल्वा कसिनो प्रायड ग्रुपाचो संचालक तरुण खट्टराबरोबर दुबय भोंवडेर गेल्ले। फाटल्या सप्टेंबराच्या निमण्या सप्तकात मंत्री आणि आमदार दुबय टूर करून आयले। काँग्रेसीचो दुर्गादास कामत म्हणटा कसिनोवाल्यांनी बीजेपीच्या आमदार आणि मंत्र्यांक दुबय फिरयले। तांकां बुर्ज खलिफा आणि बाकीच्यो सुवाती दाखोवन हाडल्यो। सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण ह्या आमदार आनी मंत्र्यांनी टूर करतना विदेश वेव्हार मंत्रालयाकडच्यान मान्यताय घेवंक नाशिल्ली। लोकप्रतिनिधी फॉरेन भोंवडेर वता आसल्यार तांणी खाजगी भोंवडी आसल्यार पासून विदेश वेव्हार मंत्रालयाची मान्यताय घेवची पडटा। कसिनोवाल्यांच्या पैशांनी ह्या मंत्री आनी आमदारांनी दुबय भोंवडी केल्ली ना हे तांणी सिद्ध करचे म्हूण दुर्गादासान चॅलेंज दिल्या। आमी डायरेक्ट चॅलेंज दिता ह्या मंत्री आनी आमदारांक तांच्यांनी तांची तिकेट, पेमेंट डिटेल्स त्या ट्रिपा संदर्भात पब्लीक करचे जर तांच्यांनी पेमेंट केला तर। ना जर मुख्यमंत्र्यान स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा। मायकल म्हणटा आरोप करतल्यांक जाय जाल्यार आपूण आपल्या पैशांनी भोंवडान हाडटा। कितें बारीक बारीक कितें घेवन येता पळय ताका सांग यो म्हणून म्हाका निम्यो। कसिनो प्रायड म्हणटा टुरा कडेन तांचो स्पॉन्सरशिपीचो कसलोच संबंध ना। This is absolute rubbish.
We have not sponsored. We did not even know that they are going or they have gone or this is in 2013 somewhere it seems. The best part is these pictures were taken by the group itself, and they one of them have put this in his own Facebook. If somebody has done something wrong, they would not have put it in the Facebook. And from there, this has been the Facebook pictures have been taken. This is not some expose or some kind of revolution and all that kind of nonsense. दिल्लीतल्या बीजेपीच्या खासदार मनोज तिवारीन गोंयांत 7 फेब्रुवारी कसिनोचेर शो केल्लो. आता गोंयचे आमदार मंत्री कसिनोवाल्यांक घेवन फॉरेन भोंवड्यो काडटात. कसिनो मांडवींतल्यान भायर काडपाचेर जाग मागना. एकाचे जाले 5 कसिनो. आता बीजेपीचेच सरकार म्हणटा कसिनो शिवाय कारभार चलना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. केरी तेरेखोल जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत नव्या आरोंदा जेटीचो मोठो विशय जाला. न्हंयतल्यान जेटीर यो वच करपी कोळशाच्या बार्जीक लागून थंयच्या पारंपारीक नुस्तेमाराक फुडार दिसना. कांय लोक जिल्लो पंचायतीक सरकारान आनीक पयसो आनी अधिकार दिवचे म्हण मागता. झेडपींनी नोकरी धंद्याची वेवस्था करची, कोयराचो विलो लावन पेडणे नितळ करचे म्हण तरणाटे मागतात. पळयात बॅटल झेडपी ते केरी तेरेखोलचेर स्पेशल रिपोर्ट. जिल्लो पंचायत वांगड्यांनी उद्देजकां खातीर वावुरचें सोडून लोकां खातीर वावरचें अशी जाणट्या लोकांची मागणी आसा. झेडपी म्हणटात ताका खरें म्हणशी जाल्यार अधिकार कसलो आहा हें आमकां कांयच कळना. कितें आतां सरपंच आहा ताका अधिकार सुबेज काय हाका झेडपीक अधिकार सुबेज? हे झेडपी आतां आयजूच आमचे कडेन येवन गेलो एकलो, पूण तेणें आतां हांगा येवन आमी बारज्यो आडायल्ल्यो, आमकां त्या लोकांक खूब त्रास जाता म्हणून ह्या बारज्यो थंय येवच्यो न्हू म्हणून. पूण तेणें हांगा येवन त्यो बारज्यो सोडयल्यो. तुमी हे झेडपी जावतात ते आमचें बरें करपाक आमकां फोंडां घालपाक. जिल्लो पंचायतीक सरकारान चड पयशे दिवचे आनी ते मोडपाक अधिकारूय दिवचे अशें लोकांनी मागलां. आनी झेडपीन जसे आमदारांक अधिकार सरकारान दिल्ले आसत त्या पद्दतीन झेडपीक अधिकार दिवचे आनी त्या अधिकारा मार्फत झेडपीन जाता तितले सर्व गांवांचो जास्तीत जास्त विकास करपाचो. तरणाट्यांक जिल्लो पंचायत वांगड्यांचें कांयच पडून गेल्लें ना. आमकां नोकऱ्यो दियात ही तांची मागणी आसा. कोणे निवडान येवनी पण आमची एक अपेक्षा की आमची हय कामां करूची. एक आमकां निस्तेकाची शेड बांदुनी आनी काय आनी हे काय केरेन चलता बारजी बिरजी ते तेणी बघपाचो कित्याक आमी नुस्तें आमचो नुस्त्याचो धंदो तो तेणी आमी ताका म्हणा न्हू की का तो निवडा म्हणजे आमकां सगळ्यांक वोटींग हें करूंकच जाय कोणेय आसूं. आनी बारीक बारीक जी बारीक कामां कोणाची येतात गटाराची आनी कशी बारीक बारीक आनी काय अर्दोड सगळी केर कामां ती बघपाची. स्टुडंटा खातीर विलास आरोलकार. घेवया एक विराम.